Chief Minister Dr. Pramod Sawant said that screening for over 2 lakh school students in Goa has revealed that around 33 students were screened with vision problems. Eyes of all these students were then checked by the doctors, and out of these, 3,500 students were found with vision issues and were given spectacles free of cost. Out of these 3,500, 5 students were diagnosed with major vision issues and require immediate eye surgery. Stating that vision is of utmost importance to help students achieve success in their future educational career, Sawant said the main aim behind undertaking this mission is to help teachers to keep a watch over the vision of students so that proper care can be taken by protecting the eyes at the initial stages and preventing eye problems at a later stage. Sawant said that Goa is first state in the country to screen the students' eyes. Big plots for sale from 1,000 to 20,000 square meters at Mapsa, Menkurem and Dhargal. Contact Big Tycoon. SLRचे मिस्टर महेश जांच्यांनी इनिशिएटिव्ह घेतल्यो म्हणजे एक फुकट तपासणी करप आणि दुसरे फ्री ऑफ कॉस्ट स्पेक्टिकल्स दिवप. SLR ह्या कंपनीन आमकां फ्री ऑफ कॉस्ट जितक्या भुरग्यांक लागली तितकी सगळी चश्मा फुकट दिली. त्या खातीर SLR एंड GKB ह्या दोगांचे खूब खूब अभिनंदन करात. नेटान तांच्या खातीर ताळयो वाजयात. आमच्या डायरेक्टर ऑफ एड्युकेशनचे बापा प्रसाद आसा, डायरेक्टर झिंगडे, परत सक्सेना, व्यासपीठाचेर आशिल्ले आमचे सगळे लोकप्रतिनिधी, ZP गोपाळ आणि बाकी सगळे सरपंच, सगळे जाण, तुम्ही सगळे जाण समोर आशिल्ल्या म्हज्या मोगाळ भाव आनी भयणांनो, विजन फॉर ऑल ही संकल्पना फाटल्या एका वर्सा पयलीं म्हज्या तकलेंत आयलें जेन्ना आमी रुटीन लोकांचे दोळे तपासपाक लागले. लोकांचे दोळे तपासपाक लागल्या उपरांत 3,000 लोकांचे जर दोळे तपासीत जाल्यार कमीत कमी 30 ते 40 लोकांक म्हणजे मेजर प्रॉब्लेम आसताले आणि ना म्हटलें जाल्यार 300 ते 400 लोकांक चश्मा लागपाक लागली. म्हज्या तकलेंत येयलें वाय नॉट स्टुडंटाचें कित्याक न्ही. आमी स्टुडंटाचेर भर दिता आसतना ठरयलें की गोंयांतले पयले ते 12वी पर्यंत सगळ्या भुरग्यांचे बरेचशे फावटी एक आपल्या कडेन पयशे ना म्हणून कदाचित दोळ्याच्या दोतोरा कडेन वचना. दुसरी गजाल अवेरनेस ना, खबरूच ना, भुरग्याक कमी दिसता म्हणून दोळ्याच्या दोतोरा कडेन वचना. आणि तिसरी गजाल निग्लेक्ट. एकदां म्हणजे आमी जाका म्हणटा की लक्ष दिवन भुरग्या कडेन पळोवपाक जाय. कारण भुरग्याक कळना म्हाका जो पर्यंत दिसना ते फाटल्या बाका वयल्यान दिसना म्हणून फुडल्या बाकाचेर येवन बसता आनी पळोवपाक लागता. इतक्या मोठ्या प्रमाणात ताजेर विजनाचो ताजेर प्रॉब्लेम जाता. आणि ताज्या उपरांत आमच्या मदीं आमचे CSCचे डॉक्टर अतुल पै बीर आसा, तांकां हांव रिक्वेस्ट करता की तांच्यांनी वयर येवन बसचें. खुर्ची लायक अतुल पै बीर, CSCचे हेड आमच्या, एक खुर्ची. हांवें कित्याक सांगलें, ह्या प्रोजेक्टान आमची CSC सांखळे हांच्यांनी आमकां खूब मोठ्या प्रमाणांत मदत केल्या. हांव तांकां रिक्वेस्ट करता वयर येवन बसचें म्हणून. हे कित्याक हांवें इतक्याच खातीर सांगलें कारण एकंदर जर पळयत जाल्यार जवळपास हे सगळ्या जाणांक तपासपा खातीर आमी पुराय एक सगळ्यात पयलीं ट्रेनिंग ऑफ द टिचर्स जाका आमी म्हणटा की डॉक्टर कृष्णप्रसाद आनी तांच्यांनी पुराय सगळ्या गोंयभरांतल्या आसा तितक्या हायस्कुलांतल्या टिचरांक ट्रेन केले की बेजीक प्रायमरी भुरग्यांचे चेकअप कशें करप. आनी ते प्रायमरी चेकअप करता आसतना 2.5 लाख भुरग्यांक चेकअप केल्या उपरांत जवळपास 33,000 भुरगे हे शॉर्टलिस्ट जाले. 33,000 भुरगे खंयच्या इस्कॉलांतल्यान 15, खंयच्या इस्कॉलांतल्यान 20, खंयच्या 25 अशी शॉर्टलिस्ट जाली. आणि ह्या 33,000 भुरग्यांक वयली प्रत्येक तालुका लेवलाचेर मागीर जाका आमी म्हणटा की प्रसाद नेत्रालयाची टीम पुरी जी तेंच्यांनी जवळपास तांकां 1.5 ते 2 म्हयने लागले की एका भुरग्याची स्पेक्टिकल्स घालून चॅक करप, ताका नंबर लागता काय ना तो पळोवप, हें सगळें केलें. आनी 33,000 भुरग्यांच्या उपरांत जवळपास 3,500 भुरग्यांक एक्च्युअल चश्मा लागला. आणि ह्या 3,500 भुरग्यांक जांकां चश्मा लागले आनी भितरले 9 लोक म्हणजे 9 भुरगीं शॉर्टलिस्ट जाला तांकां मेजर सर्जरी आहा. आनी 9तले 5 जाणांक मेजर सर्जरी आहा. आणि त्या 5 जाणांक जर ती सर्जरी केली ना जाल्यार इन फ्युचर तेंच्या दोळ्याक मेजर प्रॉब्लेम जावपाक शकतालो. म्हणून आमी एक तर आयच्या दिसा एकाच दिसा जवळपास 3,500 भुरग्यांक पेडण्या पासून काणकोण पर्यंत फ्री ऑफ कॉस्ट स्पेक्टिकल्स तांकां दिता. आतां जशी आमी 10 भुरग्यांक दिली, आयच्या दिसा ह्याच वेळार प्रत्येक हायस्कुलांत कार्यक्रम चालू आसा की तांची चश्मा तांच्या कडेन दिवपाचो कार्यक्रम चालू आसा. आणि 33,000 भुरग्यांक म्हणजे जवळपास 3,500 भुरग्यांक आमी आज
फ्री ऑफ कॉस्ट स्पेक्टेकल्स दितले. उरलेल्या भुरग्यांक मेजर तांकां ड्रॉप्स कोणाक लागले, कोणाक तेंचे एक्सरसायज कशें घेवपाचे, कोणाक विजनान बाकी प्रॉब्लेम असले, म्हणजे जवळपास 30,000 भुरग्यांक तेंच्यांनी प्रॅक्टिकली समजून सांगलें की तुज्या दोळ्याक डिफेक्ट कितें आसा आनी तुका कितें प्रिकॉशन्स घेवपाक जाय. त्या खातीर उरलेल्या ह्या 30,000 भुरग्यांक चश्मा लागपाक शकतना किंवा लागलो इन फ्युचर जाल्यार परत एकदां तपासून तांकां चश्मा दिवपाचेंय काम करतले. म्हणजे हे काम हातूंतल्यान हे सगळें शक्य जालें आनी 5 भुरग्यांचें आमी विजन वाचोवपाक शकले. बऱ्याचशा लोकांक खबर ना की बाकी सगळी दुयेंतां आसा त्याच प्रमाणे विजन लॉस जावप हें दुयेंत खूब मोठ्या प्रमाणांत आसा आनी एकदां विजन जर लॉस जालें जाल्यार परत तें विजन येयना. त्या खातीर आमकां दोळ्यांची काळजी तितक्याच मोठ्या प्रमाणांत घेवची पडटा आनी ताका लागून म्हणजे भुरग्यांनी वेगवेगळ्या पद्दतीची काळजी घेवची अशी म्हाका दिसता. आनी ह्या पुराय कार्यक्रमाक खऱ्या अर्थात म्हणजे SLR आनी प्रसाद नेत्रालय हाज्या बरोबर कलरकॉन जी कंपनी आसा त्या कलरकॉन कंपनीन कंप्लिटली 1 crore of rupees they have directly deposited into the CSR society आणि हांव त्या खातीर कलरकॉन कंपनीचें बी खूब खूब अभिनंदन करता. तांचेय तुमी सगळ्यांनी खूब खूब ताळयो वाजून तांचें अभिनंदन करचें.